दुसरें आमी चिंतला की आमचें हँड वॉशींग, आतां हें हँड वॉशींग जें पळय करता आमी, हो जंतू आसा तो साबण घालतकीर मरता, कित्याक ताका वयल्यान कवरींग आसा तें लिपीड, लिपीड म्हणल्यार फॅट ऑयल, सो तें आमचे साबणाकय बीन तेल आसता, सो तातूंत तो डिजॉल्व जालो की ना तो आमचो जंतू बरे वेळान तो मरता. म्हणजे जरी तरी आमी हँड वॉशींग करतले, आमी म्हणटा डॉमेस्टीक हँड वॉश. डॉमेस्टीक हँड वॉश म्हणल्यार जेवचे पयलीं परसा कडेन सुकून येतगीर, टॉयलेट उजार करून येतगीर, खेळटगीर, मागीर आमी काम करून येतगीर आमी हात धुतात जेवणाचे पयलीं, कितें आमी काम करचे पयलीं, हेका आमी म्हणटात डॉमेस्टीक हँड वॉश. हो डॉमेस्टीक हँड वॉश पळय आसा तो कमीचे कमी 20 सेकंड जावपाक जाय अशें म्हण आमी पयलें म्हणटाले. पूण आतां जेन्ना पळय कोरोना व्हायरसाचो पळय थ्रेट आसा, कमीचे कमी म्हणल्यार 40 सेकंड या 30 सेकंड तरी गरजेचे, मिनिमम 30 सेकंड तरी जावपाक जाय. आतां हे 30 सेकंड्स आमी कशें स्पेंड करपाचे ते म्हणटा आमी गरजेचे, आनी कशें हात धुवप म्हणटा ते आमी गरजेचे. आमी हात ओले केले की ना, ओले करतगीर आमी साबण घेतात ऑर किंवां आमचे जो लिक्विड सोप पळय आसा तो आमी घेतात, तो घेतलो की ना ताजो आमी फेस करपाक जाय. एकदां आमी ताजो भरपूर फेस केलो की ना, आमकां गरजेचें म्हळ्यार हे नाक्ष्यो पळय आसा, नाक्षेचे पंदाक जे पळय कितें आसता ते आमी साफ करून काडपाचे. ते कशें साफ करतले? एक म्हळ्यार आमी अशें करून साफ करपाक शकतात, नाजाल्यार आमी अशें करून घश्टोवपाक शकतात. तेच भशेन दुसऱ्या हाताचेर करपाक जाय. ताजे नंतर आमची गाळां पळय आसा, वेब्स ऑफ द फिंगर्स, हे आमी साफ करपाक जाय. हे साफ केले की ना, तशेंच आमचो हाताचो फाटलो भाग पळय आसा तो आमी साफ करपाक जाय. त्याच प्रमाणे दुसऱ्या हाताचो फाटलो भाग पळय आसा तोवूय आमी साफ करपाक जाय. हे साफ करून जालें की ना, आमचो मोठो अंगुठा पळय आसा तो आमकां साफ करपाक जाय. तसो दुसरो मोठो अंगुठा पळय आसा तोवूय आमकां साफ करपाक जाय. ताजे नंतर आमची रिस्ट पळय आसा तें साफ करपाक जाय, दुसरें रिस्ट पळय आसा तेंवूय बीन साफ करपाक जाय. आनी हाजे नंतर आमी उदक अशें न्हिसतावपाक जाय. उदक अशें घेवपाक ना, सगळे जंतू असो येतलो तो आमी परत सकला उडोवपाक जाय. हें करतले जायत आमकां 30 सेकंड जावपाक जाय. आतां 30 सेकंड म्हूण आमकां कशें कळटलें? नॉर्मली आमी भुरग्यांक पळयल्लें आसा की आमचो इंटरवल टायम आसा, इश्कॉलान जी पळय आमची वॉश बेसनां आसात ती आमकां कमी आसतात. कित्याक दर भुरगो तर 20 सेकंड, जे आमी पयलीं म्हणटाले 20 सेकंड घेतले जाले जायत, आनी आमचे कडेन 200 भुरगे आसतले जायत, जाल्यार 20 सेकंड्स × 200 भुरगे जाल्यार कितले जाले ते तूं पळय. ते खूब टायम लागतलो आनी वॉश बेसन आमकां कमी आसात. भुरगे कितें करतात? अशें अशें हात धुतात आनी रोखडे काडटा म्हणून जेवपाक लागतात. मागीर सगळो जंतू आमचे भितर सिस्टमींग करता. आतां हे 30 सेकंड म्हूण कळपा खातीर आमकां एक सिंपल सॉंग जें पळय आसा तें आमी 2 फावटी म्हणपाक जाय आनी बराबर सारके 30 सेकंड जातात. हें 2 फावटी म्हणलें की ना आमचे बरोबर 30 सेकंड जाता. हें सॉंग सगळ्यांक खबर आसा. हें म्हणलें जाल्यार जायत आमकां वेवस्थीत आमचे सगळे स्टेप्स पळय आसा, नाक्षेचे टिप्स, ते आमचे हात साफ करपाचे, गाळां साफ करपाची, फाटल्यान साफ करपाचे, दोनूय हाताचे मोठो अंगुठा साफ करपाचो, रिस्ट साफ करपाचो. आमकां कमीचे कमी 30 सेकंड घेवपा, हेज्या पी जास्त घेवपाक शकतात पूण कमीचे कमी 30 सेकंड आमकां घेवपाची गरज आसा. हे भशेन आमी हँड वॉशींग करपाक जाय. हँड वॉशींग केले की ना आमचे टिश्यू पेपर आसता ताका आमी हात पुसपाक जाय. डर्टी टावलाक कोणाक परत ताकाच हात पुसले ताका पुसपाक जायना, बरें उदक घेवन पुसपाक जाय, नाजाल्यार आमी ड्रायरान घालपाक जाय. एकदां ड्रायर घातलो की ना तुगेले हात ड्राय जातात. आतां आमकां अल्ट्रा वायलेटाचे ड्रायर बीन येतात, तेवूय घेवपाक जातात पूण ते आमच्या चामडेक मातशे त्रास करतात. पूण ताजे पेक्षा बरें म्हणल्यार टिश्यू पेपर, एकदां टिश्यू पेपर घेतलो उजार केलो की ना तो आमी डस्टबिनाक जेका पळय कवर आसा तातूंत आमी घालपाक जाय. ताका 24 तास पर्यंत हात लावपाक जायना. आमी जेन्ना पळय आमकां पळय शीक मारता केन्ना आमी अशें हातान घेतात, केन्ना आमी टिश्यू पेपर घेतात आनी आमी अशें खोंकतात, ते खोंकले लेगीत जाल जाय जाल्यार तो टिश्यू पेपर आमी रोखडो डस्टबिनान घालपाक जाय ताका कवर आसा ताका. आनी ताका आमी हात लावपाक जायना. पांयांनी आमी उकटें केलें तें भितर घातलें तें बंद आसपाक जाय. 24 तासाचे नंतर ते तशा तशें काडून ताका सील करून ते आमी डिस्पोज करपाक जाय. ह्यो आमच्यो गरजेच्यो गोश्ट्यो आमी सगळ्यांनी शिकपाक जाय. घरांतले एटिकेट्स आतांच न्ही कोरोना व्हायरसाक लागून, पूण आमचे भलायके खातीर आमी बरे भशेन हें उजार करपाक जाय. आमचे व्हॉलंटियर आसा तांकां आनीक एक म्हत्वाचें सांगण्याचें म्हळ्यार मास्क. खुबशे लोक N95 मास्क घालून भोंवतात. N95 मास्क पळय म्हणटात ते आमचे हाली जे पळय डॉक्टर पळय आसा तांकां घालपाचे. पूण आमी जर 3 लेयर्ड मास्क तिथे घातले जाल्यार ती वेवस्था करपाक आमकां गरजेची. पूण हँड सॅनिटायझर, हँड वॉशिंग टॅक्नीक ह्यो आमच्या वॉलंटियरांक समजपाची गरजेची गोश्ट. आनी हो व्हिडियो पळयतगीर तुमी स्वताक प्रॅक्टीस करात हँड वॉशिंग टॅक्नीक. कितलो वेळ लेगीत तुका मेळटा हात वेवस्थीत धुवपाचे खातीर म्हणटा तुका कळटलें, आनी तूं नॉर्मली हँड वॉशिंग कशें करतालो म्हणटा तुका कळटलें. ही आमी आमचे व्हिडियो सगळ्यांक पावतले. आपणाची स्वताक काळजी करतले आनी तशेंच आपणाची फॅमिलीची बीन काळजी करतले. सेवा करपाक एकामेकाक आमी सगळे संग दितले आनी कोरोना व्हायरस पयस करतले म्हण आमचे तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन विनंती आनी देवा कडेन मागणी आमकां ही शक्ती दिवची आनी हो दुयेंस आमचे कडच्यान पयस करचे म्हणून. देव बरें करूं.